नाव जे गोन्सालीस हांव सांताक्रूज रावतां आनी आमी हांव दोन तीन शेतां रोयतां. हे शेत आमी आतां सद्याक रोयता तें तुमी पळयता पळोवन आसता. हे दोन वर्सां जालीं आमी रोयता. हें शेत पाड आसलेलें आनी मागता हांव सगळ्या कालापुरकारां लागीं तुमची शेतां तुमी रोवचीं म्हणून आनी हांव तुमच्या ल्हान ल्हान भुरग्यांक शिकोवचें फुडाराक हीं शेतां रोवपाक. आनी तेच भाशेन आमचे कडेन भोंवडोवचें तोय आमकां सामान दवरलेलें आसा. आमचो फादर अलेक्झांडर जायतो वावला ताका लागून आनी ती आमकां दोन पिको आमी काडटा ह्या शेतांत. ताका लागून त्या शेत उदकाचो तुमी वापर करचो आनी तुमी आयमणूय रोवच्यो दोन पिको काडच्यो म्हणटा कोणें मागता. आनी भुरग्यांक शिकोया नाजाल्यार फुडाराक म्हाका दिसना बिल्डर येतले सगळीं शेतां फुडयतले आनी बिल्डिंगां काडटले. हय, एग्रिकल्चराक सरकारान खूब आमकां हें दिलेलें आसा. जायत्यो सवलती दिलेल्यो आसा आमकां. ते 114 फॉर्म दिल्यार आमकां हाफ प्रेसाक मिशीन बा घालता आनी आतां जायत्यो जायत्यो टॅक्नोलॉजी येयल्या शेतां रोवपाच्यो. पूण आमकां ह्या शेतान ती कोताक येयना कित्याक आमच्या शेतांनी उदक आसता आनी आमकां मेरो घालच्यो पडटा. ताका लागून ते मिशिनाचेर रोवपाक आमकां खूब हें जाता. ताका लागून आमी हातीनूच काम करता आनी आमचें ट्रॅडिशनल हातलें जोत जोत घालून आमकां तें बऱ्याक पडटा रोवपाक. हय, आयज आमी आमच्या एका चेडवाक हिंगासून हाडला ताका दाखोवपाक आनी ते सांगता फुडाराक आपूण आपणाचे दुसरी भयणीक हाडटले म्हणून रोवपाक सद्याक ते कामाक गेलेले आसा. आतां सद्याक ते रोयता. पावस कसो पडला? पावस बरो पडला आमकां. जा तसोच आयज आयज पासून पावस पडला आतां सकाळी. जा तशें आमकां उदक जालां कित्याक ह्या शेताक चड उदक रावना. दुसऱ्या शेतांनी रावता ते भाशेन. ताका लागून आयज आमकां पावस पडोनूय बरें बरो जालो आनी आतां सद्याक वत येयला म्हणल्यार आमकां काम करूंक मातशें बरें मेळटलें.